सगळे प्रेस भावांक आनी भयणांक नमस्कार. खूब बोवाळ जालो, खूब आवाज जालो, खूब जाण कितें कितें म्हणपाक लागले की रेव्होल्युशनरी बॉस हांड पडले काय कितें. सो आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मूळ कारण आसा तो पंचायत इलेक्शन. आनी पंचायत इलेक्शनान आमी पयलींच सांगलेलें की आमी फूल फ्लॅज वयतले, पण खंय खंय आमचे स्ट्रॉंग होल्ड्स आसा, जावं आमचे खंय कॅन्डिडेट्स आसा, आमचे ट्रस्ट वर्दी कॅन्डिडेट्स आसा, थंय आमी घालतले म्हणून. मदींच एक न्यूज येयलो की एक्स एमएलए तो नेफ्यू एक वॉर्डान जिखलो म्हणून, अनअपोज जिखलो म्हणून. सो त्याची क्लॅरिफिकेशन दिवपाक आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. पयलीं सांगूंक सोदता की जो वॉर्ड आसलो, वॉर्ड नंबर 1 हांगासर पंचायतीचो, हो पयलू जनरल आसलो आनी सगळ्यांक खबर आसा ओबीसीचे जे रिजर्वेशन आसा ते पयलू रिजर्वेशन जायना म्हणून तशेंच दवरिल्ले आनी लास्ट मुमेंटाक ओबीसी रिजर्व केलो आनी तसो हो वॉर्ड नंबर 1 सेम जालो, लास्ट मुमेंटाक रिजर्व केलो. आयज प्रत्येक कडेन हेच जाल्लें आसा आनी प्रत्येक कडेन आमी जेन्ना कॅन्डिडेट सोदताले पासून तेन्ना पासून सेम प्रॉब्लेम आमकां जाले की खूब कडेन तेंचे आपले खंय ओबीसी जाला, म्हटल्यार जे बाकीचे बीजेपी कॅन्डिडेट आसा जावं बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी आपल्याची ओबीसी रेडी करून जाता, तेंची ओबीसी ही आसली. आनी बाकीचे जे ऑपोजिशन कोणी आसा तेंचो खंय ना खंय ओबीसी जावना. आनी हांगा पासून सेम जालें. हांगासर जी विलेज पंचायत आसा वॉर्ड नंबर 1 हांगा ओबीसी जालो. आमी खूब ट्राय केलो कारण ओबीसी लास्ट मुमेंटाक येयलो. मागीर फ्रायडे सॅटर्डे संडे कॅन्डिडेट ना, थोड्याचे ओबीसी ना आनी दुसरे इंस्टिट्यूशन घालतले पासून तेंचे कडेन ओबीसी ना. रिन्यू थोड्याचे रिन्यू करपाचें पडटा, रिन्यू सारक्यो ना. सो समज लास्ट मुमेंटाक जे बीजेपीन केल्या एम केल्या, पयलू झेडपी इलेक्शनाकूय तशेंच केल्लें, आतां परत पंचायत इलेक्शनाकूय केल्लें. इलेक्शन पयलू जुनान घेवपाचें आसलें, मागीर तेंच्यांनी मागलें की पावस चड पडटलो, आतां पळयता तुमी सायक्लोन येतलो, हे येतलें ते येतलें म्हणून तेंच्यांनी फुडें व्हरपाक लायलें आनी पंचायत इलेक्शन तशेंच डिले करून उडयलें. आनी मागीर जेन्ना कोर्टान डायरेक्शन दिलें तेन्ना पंचायत इलेक्शन करचें पडलें. सो जो बीजेपीन केल्लें आसा आनी हांगाच न्हू हांगासरूच म्हणिना, ऑल ओव्हर गोवा सेम केला. आपणाक जाय थंय ओबीसी रिजर्व करून दवरिल्या. आपणाक नाका आयज खंय खूब कमी ओबीसी आसा. आमी जेन्ना पळयताले आदुसी मंडूर पंचायतीन जेन्ना आमी सोदता ओबीसी एक वॉर्डान फक्त 3 जाणां ओबीसी आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता वयल्यान वुमन्स ओबीसी 3 जाणां ओबीसी आसा. त्या वॉर्डान तेंच्यांनी रिजर्व केल्लो आसा ओबीसी रिजर्व. म्हटल्यार आपणाक जाय तसो, म्हटल्यार तेंचो जो कॅन्डिडेट आसा तेंची लिस्ट ऑलरेडी आउट जाल्ली आनी तेंच्या भितरल्यान आपणाची लिस्ट आसा ती पयलूच दिल्ली आनी तेंकां जाय थंय तेंच्यांनी ओबीसी रिजर्व केल्लो. दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी पळयता हांगासर विलेज पंचायत आमी आमचे पॅनल घातलेले आसा, आमचे कॅन्डिडेट्स घातलेले आसा आनी ते अनावन्स करपाक लायिल्लो आसा हांव. आनी ते म्हणजे तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता, आमचो जे खूब जाण म्हणटा, खूब जाण आयज व्हिडियोज काडटा आमचे जावं आनी कितें कितें उलयता की सेटिंग केल्या काय ना, आनी कितें केल्या काय ना. मुद्दमून सांगूंक सोदता डॉरेटे बरेटो हे वॉर्ड नंबर 2 बसला आनी एक्स एमएलए फ्रांसिस्को सिल्वेरा हेजो भाव बेनी सिल्वेरा हो त्याच वॉर्डान आसा. आनी तेका कितले फावटी प्रेशरायज करपाक तेका खबर आसा, कितले फावटी प्रेशरायज करपाक सगळ्यांक आख्या वाड्याक खबर आसा आनी गांवाकूय खबर आसा कितलो प्रेशरायज जालो तो. खुबश्यो ऑफरी चालू आसा पूण ते स्ट्रॉंग रावले. सो खूब क्रेडीट वयता तेका, कित्याक आगासायन पंचायती इतले प्रेशरायज करपाक ट्राय करता की तांकां दिसता की आगासायन पंचायत तेंची ओन म्हणून आनी तेंच्यांनी ओन केल्ली आसा म्हणून तांकां सांगूंक सोदता की तुमची ओन पंचायत न्हू, ही लोकांची पंचायत, आक्षीकारांची पंचायत आसा आनी आक्षीकारांची पंचायत उरतली. दुसरे आसा ते डायना डिमेलो वॉर्ड नंबर 4. तिसरे आसा जुलियस आल्मेदा वॉर्ड नंबर 5. दीपक गांवस वॉर्ड नंबर 7. विशांत नायक वॉर्ड नंबर 8. वरुष्का रॉड्रिगीज वॉर्ड नंबर 9. लक्षदीप काशीनाथ गांवस हेजेय मेन्शन करूंक सोदता. लक्षदीप काशीनाथ गांवस हो जो आयज भुरगो आसा हो यंग फेस आसा, हो फाटल्यान बसला आनी तुमकां खबर आसतलो सरपंच जो सरपंच आसलो हांगासर पंचायत झेवियर तो तेच्या अगेन्स्ट बसता आनी तेका पासून कितलेशे ऑफरी जावं कितलेशे प्रेशर करपाक ट्राय करता. तो यंग भुरगो मात तो आयज यंग भुरगो स्ट्रॉंग रावलो. आयज तो फाटीं सरोना कित्याक तेणें सांगलें की आपूण रावतलो, हाजी वांगडा रावतलो आनी हे जे फुडें आसा आपूण फुडें आमी पंचायत कंटेस्ट करपाक जाय तो फट करतलो
आनी फाल्यां जिखता हरता तें आमकां लागना, पण आपूण 100% आपणाक दितलो हे स्पिरीट आसा. तशेंच फुडें आसा ते बेंचमेता इस्तेआम हे वॉर्ड नंबर 11 आसा. सो ही जी कॅन्डिडेट आसा आनी थोडी जाण आसा जी इंडिपेंडंट बसल्या, ती आमच्या कॉन्टॅक्टान आसा. म्हणून सांगूंक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन जावं विरेश बोरकर सानंद्रेचो आमदार आसा, हो खंय लॅक जाल्लो ना. हो कंटिन्युअसली एक्टीव आसा आनी कंटिन्युअसली ऑल ओव्हर जो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय पळयता खंय कितें आसा ते कॅन्डिडेट खंय ना वचून जाल्यार एक एक कडेन कशें जाता, एक एक कडेन रिजर्वेशन केल्ल्या कारणान जी मेनली ओबीसी रिजर्वेशन, बिकॉज बाकीची जी एसटी ची रिजर्वेशन आसा थंय खंय तांकां थंय पडोना, थंय आमी सगळे कॅन्डिडेट घालपाचे घातले. पण ओबीसी रिजर्वेशन लास्ट मुमेंटाक येयली आनी लास्ट मुमेंटाक नाका थंय नाका ते हितून जंय ओबीसी पासून कमी आसा. आयज तुमकां मुद्दमून दाखोवंक सोदता हो रोल हाडला हांवें, मुद्दम तुमकां दाखोवंक सोदता हांगा कितले जाण ओबीसी आसा, मिक्स आसा, कितें आसा तें तुमकां कळटलें. तेच अनपोज जो येयला म्हणटा तुमी मुद्दम पळया हांगा रोल आयज कितें आसा तो रोलाची हे पद्दत आनी कशें हांकां घातल्या. हेंय हांव फुडें इन्स्पेक्शन करतलो, हांकां कशें घातल्या, कशें वोटींग आयडी केल्ली आसा हिवूय दाखोवन दितलो. कारण हे जे आसा आयज मिक्स भाजी म्हणटा पळय, आयज कोण काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतला मिक्स भाजी आसा, बॉलाक वोटींग पडटली अशें सांगता. सो हे मुद्दम केल्लें आसा, हे बीजेपीन केल्लें आसा आनी गोंयभरांत कितलेच कडेन हे चालूच आसा. आयज खूब प्रेशरायज करपाक ट्राय करता आमच्या कॅन्डिडेटांक, सगळे विलेज पंचायतीन खूब प्रेशरायज करपाक ट्राय करता, तांकां खूब फोन मारता, तांकां पयशांची ऑफरी करता. आनी हांव मुद्दम सांगूंक सोदता आमचे जे कॅन्डिडेट आसा हे विकपाक ना, हे हांकां विकते घेवपाक ना. हे आयज आसा आपणाची जो गांव वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा आनी गांव फुडें व्हरपाक फुडें सरलेले आसा. जेन्ना अशें तुमी ऑफरी करता तुमी चिंतपाक जाय की बाबा हो आमचो कॅन्डिडेट रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो कॅन्डिडेट तो हालपाक येवना. आनी दुसरें म्हणून सांगूंक सोदता की आमी कॅन्डिडेट जेन्ना आमी म्हणटा आमी तशें डिसायड करता की कोण कॅन्डिडेट तेका आमी फायनलायज करता तेन्ना आमी पळयता की बाबा हो कॅन्डिडेट रावतलो काय ना, हो फाल्यां हालपाक जायना. फाल्यां समज कॅन्डिडेट हारलो नाल्यार लज आमकांच जातली. सो ही लज जावपाक जायना म्हणून आमी तांकां सारकें पळयता. फाल्यां आमचे बाकीचे विलेज पंचायत, कुर्का बांबोली विलेज पंचायत आसा, आमची आदोसी मंडूर विलेज पंचायत आसा, आमची गोवा व्हॅली आसा, नेवरा पंचायत आसा, आमची शिरगांव पालेम विलेज पंचायत आसा, आमची बाटीम विलेज पंचायत आसा. सो बाकीच्यो विलेज पंचायत आसा थंयूय आमी कॅन्डिडेट घातलेले आसा. पण अशें न्हू की बाबा खंय आमचो शुवर मनीस ना, आमी कोणाकूय हाडून थंय बसोवंक शकना. आमचो शुवर मनीस आसा, आमकां ट्रस्टवर्दी आसा, फाल्यां तो हालची ना. ह्याच कॅन्डिडेटाक आमी विस्वासू कॅन्डिडेटाक फुडें व्हरता आनी तांकांच आमी खंय ना खंय प्रोत्साहन दिता. कारण जेन्ना आमी तेंचेर ट्रस्ट करता तेन्ना फूल फ्लॅश करपाक जाय आनी तेंचोय आमचेर ट्रस्ट आसपाक जाय आनी तेन्नाच आमी तांकां फुडें व्हरोंक शकतले. एक इशू आहा तो बॉलाक लागून, तो बॉल सिंबल आहा पळय, तुमचो फुटबॉल बॉल आहा आनी एक तो बॉल सिंबल हिंगा अलॉट जालो आसा. तुमकां दिसना हेचो कितें तरी कन्फ्युजन जावंक शकता? हय, हांगा खूब मिसयूज चालू आसा. आयज आमीय पळयला की पॅम्पलेटीचेर फुटबॉल घालतात, कित्याक तो बॉल आसा बट फुटबॉल घालता. आमी इलेक्शन कमिशनाक रिटर्न एप्लिकेशन मेमोरेंडम करतले, बट ऑलरेडी तेंच्यांनी आउट केल्ले आसा सिंबल. आमकां खबर नासलें कारण हे पयलीं तेंच्यांनी आउट करूंक जायनासलें बॉल सिंबल, कित्याक इट इज सिमिलर टू आवर पार्टी सिंबल आनी आमची पार्टी थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी इन गोवा आसा आनी हो आतां रिकॉग्नायज सिंबल जाल्लो आसा. सो आमी तांकां स्टेट इलेक्शन कमिशनाक बरोवन दितले, पण आमकां खबर ना आतां ते फुडें कितें एक्शन घेतले, कारण इलेक्शन तर सामकें लागीं पावला. सो लेट्स सी. पंचायत दिल्या आनी पंचायत हय हय, आमी ऑलरेडी बाकी पंचायतीन आमचो पॅनल बसलेले आसा. आमचे आदोसी मंडूर पंचायतीन पॅनल फूल फ्लॅश पॅनल बसलेले आसा. आमचे शिरगांव पालेम पंचायतीन पॅनल आसा. आमचे कुर्का बांबोली पंचायतीन हाफ द वे पॅनल आसा. कारण एक एक कडेन कशें जाता, एक एक कडेन तुमकां खबर आसा, एक एक कडेन तेंच्याच आसता मनीस आनी आमकां कोण ट्रस्ट वाली कोण मेळना तांकां आमी बसोवंक शकना. सो मॅक्सिमम कडेन आमची पॅनलां आसा आनी आमी पयलूच सांगलेलें की आमचे थंय सारके ट्रस्ट करपी मनीस आसा थंयच आमी घालतले. कारण आमकां जाय की ते फाल्यां आमच्या वांगडा रावचे. आयज तुमकां खबर आसतलें आयज पंचायत इलेक्शनाक अजून पयशांचें डिस्ट्रिब्युशन चालू जाल्लें आसा. आयज सोरो दिवपाक चालू जाल्लो आसा, आयज चिकन सोरो सगळें चालूच जाल्लें आसा. आनी आमकां ट्रस्ट फाल्यां कोणूय येयलो आनी पयशे घातले आनी तो गेलो जाल्यार आमकांच लज जातली. सो ही लज जावपाक जायना म्हणून आमचे जे ट्रस्ट फॅक्टर आसा तेजेरूच आमी काम करता आनी तेजेर काम आमी करतले फुडें. हय, तेच हांवें एक्सप्लेन केलें की जो वॉर्ड नंबर 1 सेंट लॉरेन्स पंचायतीचो आसा तो वॉर्ड नंबर 1 लास्ट मुमेंटाक ओबीसी जालो, जनरल जाल्यार आमचे कडेन कॅन्डिडेट आसलो, बट
ओबीसी जाल्ल्या कारणान आमकां थंय कॅन्डिडेट लास्टाक पासून मेळोंक ना कारण कितें आसा ओबीसी खूब जाणांकडे सर्टिफिकेट आसता थोडे जाण ओबीसी आसता पण सर्टिफिकेट आसता करून गेले जाल्यार ताका टायम लागता आनी हो टायम वचना बीजेपीन दिल्लो ना पण तरी पूण बाकीचे आमकां जाय आसले ते कॅन्डिडेट आमी रेडी केले आनी खूब जाण अशें नोटेड डावट हें करता की आमची सेटिंग आसा काय कितें पयर मनोजाबी क्वेश्चन केलो की आमचे सेटिंग आसा काय कितें बीजेपी वांगडा सो हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की आमचे सेटिंग आसले नाजाल्यार आमी जो एमएलएचो भाव आसा बेनी सिल्वेरा त्याच्या अगेन्स्ट कॅन्डिडेट घालचे नासले आमचे सेटिंग आसले जाल्यार जो एक्स सरपंच आसलो तो सारको रायट हँड म्हणटा सिल्वेराचो झेवियर त्याच्या अगेन्स्ट कॅन्डिडेट घालचे नासले सो हे जे डाउटिंग नेचर आसा हे ते क्रिएट करता लोकांक सांगता सो हे जावपाक जायना हे खंय ना खंय भायर मारपाक जाय आनी हे क्लियरिफिकेशन आसा हे सांगलेले आसा कारण खूब जाणांनी अशें म्हटलें की विरेशान कितें सेटिंग केला काय ना विरेश खंय ना खंय सेटिंग करता तेंचे कडेन काय ना सो हे अजिबात ना आमी हांगासर पंचायत आमच्या हातीन घेतले सानंद्रे मतदारसंघात जे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय प्रोग्रेसिव्ह डेव्हलपमेंट जावपाक जाय हेच्या फुडें जातलें आनी आमी त्या पद्दतीन वयतले हांगा कोण फाल्यां धमक्यो दिता जावं कोण प्रेशरायज करून सोदता कोण पयशे डिस्ट्रिब्युशन करून सोदता हे कांय जावपाक जायना हांव अपील करता सगळे गोंयच्या लोकां कडेन हे जेन्ना आमी गांव आमचो राखपाक सोदता तेन्ना आमी सगळे एकटे जावपाक जाय तुम्ही पळयतात जाल्यार खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां इलिगल कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा जावं जाय तशी एनओसीज दिता हे खंय ना खंय पंचायतीचे थ्रू स्टॉप जावपाक शकता हे आमी खंय ना खंय चिंतपाक जाय आनी आमचे जे कॅन्डिडेट आसा हे बरे कॅन्डिडेटाक आमी फुडें हाडपाक जाय आनी बरे कॅन्डिडेटाक खंय ना खंय जिखोवन दिवपाक जाय समज आयज आमी तांकां जिखोवन दिना जाल्यार परतूय सेम जातलें परतूय आमकां झगडचें पडटलें परतूय आमकां पंचायतीन वयचें पडटलें आमची कामां जावची ना तुम्ही पळयतात जाल्यार स्किमी पासून टायम टू टायम डिलिव्हर करना ते स्किमी घराघरांनी सारके पावयना सो अशी कितलीशी कामां आसा ती पेंडिंग उरता आनी हेकाच लागून हांव मागता की जे फ्रेश फेस न्यू फेस ते पयशे वाटनासतना आयज कितलेच जाण पयशे वाटता पयशे डिस्ट्रिब्युशन करता आनी आपणाक निवडून हाड म्हणटा सो हेंचे दोळ पळयनासतना तुमी तांकां हाडा कारण गांव राखूंक जाय जाल्यार आमकां आमचे न्यू फेस हाडचे पडटले आनी गोंय राखपाक लागून आमकां फुडाकार घेवचो पडटलो आमी मोस्ट ऑफ द खुबश्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आमी ऑलरेडी पॅनल घातलेली आसा म्हटल्यार थोडे थोडे कडेन आमचे थोडे कमी कॅन्डिडेट आसा पण खूब कडेन आमचे पॅनल्स जाल्ली आसा लायक शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा मागीर शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आमची बाणावली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा सो थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सी तिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा वापय आसा सो अशे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जितून आमचे ऑलरेडी पॅनल्स जाल्ले आसा पण थोडे कडेन समज आमचे कडेन भुरगे ना जाल्यार आमी ट्रस्टवर्दी भुरगे ना जाल्यार आमी थंय तांकां घालपाक शकना कारण फाल्यां आमकां तेंचेर ट्रस्ट ना ते केन्नाय कोणा कडेन वचूंक शकता आमकां कॉन्फिडन्स म्हटल्यार आमी काम करतले आनी कामाचें हें करतले आयज लोकांचे डिसिजन आसा आयज खूब जाण म्हणटा तेवूय म्हणटा ऑपोजिशन उलयता की आमी जिखतले 100% जिखतले आमीय सांगूंक शकना 100% जिखतले म्हणून हो ओवर कॉन्फिडन्स लास्ट टायम तेणें दाखयल्लो आतांय दाखयला तेका दाखोवन तेजो ओवर कॉन्फिडन्स आमी तरणाटे आसा आमी भुरगे आसा यंग ब्रिगेड आसा आमची यंग ब्रिगेड तांकां विदाउट मनी पावर कशें उलोवपाक शकता हें परत प्रूव करतले आनी तेका दिसता तेका कळटलें तेका लेट हिम स्पेंड हाऊ मच ही हॅज तेजे कडेन आसा तितलो पयसो स्पेंड करून गेल्या त्या इलेक्शनाक खुबसो पयसो स्पेंड केल्लो आसा आतांय तुमी करा जाय तितलो पयसो सानंद्रे मतदारसंघाचे लोक खबर आसा की कशे पयशांचे तुमी नाटकां करता ती आनी कशे तुमकां जाग्यार बसोवपाक जाय ते आनी तुमचे हे फावटी सेम जातले पयशे घातले आनी मतां आर्जीक मारतले तुमचे न्यू कॅन्डिडेट आसा न्ही तांकां तुमी कितें ट्रेनिंग बा दिल्या हय आमी आमच्या भुरग्यांक आमचे ब्रीफ ट्रेनिंग्स आमचे आसा आनी कंटिन्युअस ट्रेनिंग आसतले हेच्या फुड्यानूय जेन्ना निवडून येतले तेन्नाय आमचे ट्रेनिंग जातले जाल्यार प्रोग्राम्स आसतले सो हे प्रोग्रामान आमी तांकां गायड करतले की कशी आमची स्मार्ट विलेजीस डेव्हलप करच्यो कश्यो आमच्यो विलेजीस आमच्या हातीन दवरच्यो कशें तांकां लोकांची कामां टायम टू टायम टायम बाउंड मॅनरान करच्यो सो हेजेर आमची ट्रेनिंग ब्रीफ ट्रेनिंग आसतली फुडें आनी आतां आमी जेन्ना स्टार्ट करता तेन्ना आमचे जे पॅनल आसता जावं आमचे टीम आसता तांकां आमी पयलींच गायडन्स दिता की कशें वचपाचें फुडें तें Okay, thank you. Vinesh, my one question also कि yesterday Father Ribera had given a statement that RG Suprema had fooled Goan people. How do you look at it? Basically पळय खुबशे कोण खूब कितें कितें उलयता पण आमी हेजेर एक सेपरेट प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी सेपरेटली आमी सांगतले की कशें आमकां पोगो बिला बद्दल कितें कितें आसा तें कॉन्सेप्ट वायज सांगतले कारण बेश्टेच हांव उलयलो म्हणून जावपाचें ना सो ते कॉन्सेप्ट वायज कोणाक कितें म्हणपाचें आसा कोणाक कितें उलोवपाचें आसा लेट देम सगळ्यांक इन डेमोक्रेसी सगळ्यांक रायट आसा उलोवपाची सो लेट देम सगळ्यांक आपणाक जाय ते तेंचे व्यू मांडून आमी आमचो जो व्यू आसा आमचो व्यू पॉयंट आसा तो आमी मांडटले